नमस्कार. आयज आसा हांव सावड्ड्या पंचायत एरियेक गांधीनगर ह्या गांवांत आसा आनी गांधीनगर तुमी पळोवपाक शकता. म्हाज्या फाटल्यान जे फोंडकूल दिसता ह्या फोंडकुलांक लागून कितलेशेच लोक हांगा पडलेले आसा. काल हांगसर 3 जाण पडलेले आसा. एक बायल मनीस पडलेले आसा. दोग जाण भुरगे जे कामाक वयता ते धरून 3 जाण कालच्या दिसाक पडलेले आसा. सो हेज्या पयलीं सुद्दां गुड्डेमळा वयली एक बायल मनीस हांगा पडोन तेजो हात मोडलेलो आसा. तशेंच आंबे उदका वयली फाटीं एक 4-5 दीस फाटीं एक बायल मनीस पडोन तेजे धपराक माल लागलेलो आसा. आजून मेरेन बरी जाल्ली ना. सो आयज सांगपाचो मुद्दो म्हणल्यार इतलोच की जे फोंडकूल आसा ह्या फोंडकुलाक जेन्ना हांवें फाटीं व्हिडियो हायलायट केल्लो तेन्ना रोखडेंच तेजेर एक्शन घेवन बेगिना बेगीन हें फोंडकूल पुरयल्लें, पूण तें फोंडकूल परत वाडलेलें आसा. सो बोवाळ केलो तितलोच टायम हे काम करतात हें दिसून येता. PWD कर्मचारी जे आसा जे ह्या एरियेक जो कामाक आसा, म्हणजे ही एरिया पळोवपा खातीर जो रोड जावं आनी कितें पळोवपा खातीर तेजें नांव जावन आसा रवी वारक आसा. हो फाटीं म्हाका एक 4 दीस पयलीं बाजारान मेवळो तेन्ना हांवें ताका सांगलें की हांगा अशे अशे प्रॉब्लेम आसा, खूब लोक पडटात म्हणून ताका सांगलें. तेन्ना तेणें म्हाका रिप्लाय दिलो की रोड जावपाचोच आसा. सो रोड जातकीर हे सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. पूण हांवें ताका सांगलें की रोड जाता तेन्ना खबऱ्यो, पूण हांगसर लोक पडत आसात आनी मोठी कितें लोकांचो जीव वचपाक जायना म्हणून हे फोंडकूल तरी पुरोवपाक जाय. रोड जाता तेन्ना जावं अशें हांवें ताका सांगलें. पूण खंय तरी आतां दिसून येता की आजुनूय हें काम जाल्लें ना, हेजेर लक्ष घातलेलें ना. हांवें जेन्ना फाटीं व्हिडियो केल्लो तेन्ना म्हटलेलें की हे सायडीच्यान 2 पंच ह्या पंचायतीचे 2 पंच हे सायडीच्यान येता वयता, तेंचें लक्ष आसा काय ना हें हांवें त्या व्हिडियोच्या माध्यमांतल्यान म्हणलेलें. पूण खंय तरी तांकां दुखलें आनी खुबशे लोकूय अशे उलयताले की तेंचें नांव घेवन कितें फायदो. आयज हांव सांगपाक सोदतां, पयलीं म्हणजे लागता वार्डाचो पंच. ह्या गुड्डेमळा वयली जी पंच आसा, जी पंच मेंबर आहा, तिका हो वार्डान आपल्या वार्डान कितें प्रॉब्लेम आसा हें तिणें सरपंचा मेरेन पावोवप. सरपंचान जे कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा, PWD ऑफिसर आसतले तांकां सरपंचान कळोवप. जेन्ना ते आयकनात जाल्यार आमदाराक कळोवप. खुबशे लोक डायरेक्ट आमदाराक ब्लेम करता. अशें जायना. जेन्ना सरपंच आसा, पंच आसा, हेंच्यांनी जो इशू पयलीं आपल्या तरेन फुडें पावोवप. जेन्ना आयकना तेन्ना खंय तरी आमदाराक सांगून तें काम आमदारा थ्रू करून घेवप. आयज अशें जायना. हांगसर पळोवपाक गेल्यार म्हाका कित्याक पडलां हे गोश्टी घडोवन येतात. रोड तो रस्त्यार फोंडकूल पडल्या आमकां कित्याक पडलां ह्यो गोश्टी घडटात. स्वता हेवटेच्यान 2 पंच वयता. आयजूय सांगता हांव, तेन्ना कालचो इन्सिडंट असो जालो की हांगसर पयलीं बायल मनीस पडली, तेजे उपरांत 2 जाण भुरगे पडले. जो आमचो प्रदीप नायक आसा आंबे उदका वयलो वार्ड नंबर 1 सावड्ड्या पंचायत एरिया, ह्या प्रदीप नायकाची स्वताची घरकान्न हांगसर पडोन तेजे धपरां हांगसर माल लागलेलो आसा. तेन्ना तेणें आपली बायल पडली अशें म्हणून केन्नाच तेणें खंयच कोणा कडेन उलयलोय ना आनी कोणाक तेणें ब्लेमूय करूं ना. जेन्ना एक बायल मनीस पडली तिका चड मार लागलो तेन्ना खंय तरी तेणें आवाज उठयलो. तेणें फोन केलो, सरपंचाक फोन केलो, माजी पंचाक फोन केलो, गुड्डेमळा वयली जी पंच मेंबर आहा तिच्या घोवाक फोन केलो. अशें करून तेणें PWD मनशाक सुद्दां तेणें काल सांजचे फोन केले. सो अशे मनीस आमचे जे प्रदीप नायका सारके जर भुरगे जर काम करपाक लागले, जर इनिशिएटीव घेवन कन्सर्न ऑथॉरिटीक फोन करपाक लागले जाल्यार आमकां सुद्दां खंय तरी रिपोर्टर म्हणून काम करपाक तितलीच मजा येतली, जेणे करून खंयचोय इशू हायलायट करपाक लोक आमचे वांगडा आसा हें दिसून येयलें की तितकेच आमकां सुद्दां काम करपाची उमेद येता. सो फाटीं जेन्ना हांवें व्हिडियो केल्लो बेगिना बेगीन तेंच्यांनी काम करून घेतलेलें आनी तेजे उपरांत जेन्ना खुबशे जे हे आसतले ते उलयताले की सगळे हेका कित्याक लागता म्हणून हांवें इशू हायलायट करपाचे वटेन मातशें कमी केल्लें. सो आतां पळयलें की खुबशे लोक पडटात. खुबशे लोकांनी म्हाका सांगलें तुवें जेन्ना इशू हायलायट केल्लो तेन्ना सावन हांगसर काम जातालें. सो बेगिना बेगीन तूं मातसो कितें तरी तेजेर व्हिडियो कर जावं आनी कितें कर, कन्सर्न ऑथॉरिटीक कळय म्हणून आयज हांव हांगसर पावल्लो आसा. आनी स्पेशली
प्रदीप नायकान म्हाका रिक्वेस्ट केली की आपूण राती सरपंचाक सुद्दां विचारलें म्हणून तेणें म्हाका सांगलें तुमी कितें पळयतात हे सायडीन येता वयता तुमकां रस्तो दिसना काय कितें अशें तेणें तांकां क्वेश्चन केलो तेन्ना खंय तरी म्हाकाय बीन व्हिडियो हांगसर करीन असो दिसलो. सो हांव कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन मागता PWD इंजिनियर आसतले AE आसतले तेंचे कडेन मागता की हे बेगिना बेगीन फोंडकूल पुरोवन ताका बेतो जावं सिमेंट जावं आनी कितें तरी घालून तें फोंडकूल पुरोवचें. सो हांव नंदेश सावंत देसाय तुमी पळयतात आवाज तुमचो आमचो सावर्डे.